सध्या खबर आसा की गोंयांत एक प्रकरण म्हणटा ते पुलीस कॉन्स्टेबल IRBचे जो अमित नायक म्हणून आसा ताका लागून हांव सांगपाक येयला हांगासर कित्याक हांव गोंयांत नासलेलें, हांव दिल्ली आसलेलें, पण येता येता म्हाका तो व्हिडिओ ट्रेनीन दिश्टी पडलो की त्या भुरग्याक कशा रितीनी पुलीस स्टेशनासून त्या सुलेमानाक तो भायर घेवन येता, मागीर तो वयता. सगळ्यान पयलीं हांव एक विचारूंक सोदतां की हो व्हिडिओ वायरल जावन खंयच्या तरी चॅनलाक कसो पावलो, म्हणजे खंय तरी ह्या अमिताक बळीचो बकरो केलो का कितें अशें म्हाज्या लक्षांत येयलें. आनी सोमते हांवें प्रेसाच्या दोगा मनशांक सांगलें की हो घोटाळो खंय तरी चलता आनी कितें तरी क्रायम म्हणजे कितें सरकाराचें चल्लें आसा ताका कुशीक उडोवपाक, लोकांक म्हणजे टायमपास करपाक लोकांनी तें उलोवचें न्ही परत म्हणून खंय कितें काय हें परत हाडलां का कितें अशें म्हाका दिसून येयलें. तुमी बारकायेनी पळया, अमिताचो जेन्ना व्हिडिओ वायरल जालो की तो भितूरल्यान येता, त्या अमिताक खबर ना थंय कॅमेरा आसा म्हणून, तो पुलीस थंय ड्युटी करता, थंय कॅमेरा आसा म्हणून खबर आसा आनी तो सिंपल उबो रावला. म्हणजे ताका खबर आसा तेज्या फाटल्यान तेजो ऑफिसर जावं तेजे साथीदार कोण कोण आसा ते तेज्या वांगडा आसा म्हणून तो नॉर्मल आसा. आनी ताका जर खरेंच ताका पळोवपाचें आसलेलें जाल्यार तो गडबडीन यो हांव ताळे उगडून दवरता आनी हांव मागीर वयता, तूं फाटल्यान यो धांवन असो तो म्हणटलो. पण तो सिस्टमॅटीक दरवाजो ओपन दवरता, भायर येता, मोटरसायकलीन वयता. फक्त हें दाखयलां. बारीक जर चिंतलें जायत न्ही जाल्यार हो खरें म्हणून जाल्यार बळीचो बकरा अमित नायक जाला. हें हांवें कालूच सकाळी फुडें 2 रिपोर्टरांकूय सांगलें आनी अशें जालें. तर ते म्हणपाक तूं प्रेस दिवपाक यो, आयतार आसल्या कारणान काल हांव येवना. आनी मागीर रातचें पळय जाल्यार सुलेमान स्वता उलयता तो व्हिडिओ येयलो, कवठणकारांक दाखयलो की तो कसो रितीन उलयता आनी हें सांगता. म्हणजे पळया आमचो दुबाव जो आसलेलो, दुबाव आमचो एकूच आसा तो कॅमेरा. त्या कॅमेराचेर अमित कशा रितीने वावरता तो आनी तो एक्यूज सिस्टमॅटीक भायर येता. ताका खबर आसा आपल्याक हेंच्यांनी भायर काडपाक लागून तयारीच केल्या आनी बरे ऑफिसर तेतून जेन्ना इनवॉल्व आसा तो सुशेगाद भायर सरता. तेचेरूच पळोवपाचें क्रायम जर खरे लोक तकलेन घेता जाय जाल्यार हेजेरूच कळटा की खंय उदक मुरता आनी खंय ना. ह्या डिपार्टमेंटान खरें म्हणलें जाल्यार सद्या लज काडून दवरल्या. तेणे ज्या लोकांची नांवां घेतल्या, हांव मागणें करता चीफ मिनिस्टरा कडेन की त्या मनशाक सगळ्यांक भितर उडया आनी ज्या प्रमाणे सांगला सुलेमानान सांगला की CBI कडेन दिया म्हणून दी केस दी आनी गोंयचेर हो पळय पुलीस डिपार्टमेंटान जी छी थू जाल्ली आसा तें मातशें बंद कर म्हणून. तें बंद कर आनी दाखय की कितें घडलां तें. काल तेणें अमितान फिनॉल पिलो खंय, फिनॉल पिवपाक टॉयलेटीन अशें फिनॉलाची रास मारून दवरलेली का ताका जबरदस्ती पावयल्या. तेजी आवय आनी बापूय तेज्या पयलीं सुद्दां म्हाका ती मेळ्ळ्या. हांव अमिताक कशें वळखता तें पयलीं लोकांक सांग. 3 म्हयन्या पयलीं तेजी त्या भुरग्याची केस म्हजे कडेन येयली. 3 म्हयन्या पयलीं ती भुरगे म्हाज्या कडेन येयलो तेन्ना तेजी फॅमिलीची केस आसलेली आनी फॅमिलीची केस आसून ताका लागून हांवें ताका पळयलो तो कुत्र्यांक जीव दिता. आपल्या मांजरांक जो पगार आसा तो मांजऱ्या कुत्र्यांक पगाराचो सगळो पगार त्या कुत्र्या मांजरांक घालता. ताका घरान मोडपाची गरज ना आनी फॅमिली ताकाच लागून बेजार. तो कुत्र्या मांजरांक चड लक्ष दिता आनी आपल्याचेर लक्ष दिना म्हणून अशें तेजें हें आसा. तो भुरगो हें इतलें क्रायम करतना कोणें तरी ताका व्हडल्या ऑफिसरान ताका बरें कावन्सिलींग करूं. म्हणजे तो आनी सदां तो जसो दिसता पळय तसोच रावता. तो असो हॅपी केन्ना दिसना, पण फक्त लक्ष तेजें त्या कुत्र्या मांजराचेर आसता. आवयक तो ट्रेनींग खंय तरी जर तो ड्युटीर सुद्दां गेलो जाय तो आवयक 10 फावटी फोन करता, मांजरांक जेवण घातलें, कुत्र्याक जेवण घातलें असो. आनी असो भुरगो खंय तरी तुमी ताका बळीचो बकरो करून तेजी फॅमिलीचें नांव पिड्ड्यार करून तेजें नांव पिड्ड्यार करून डिपार्टमेंटाचें नांव करून दाखोवपाक कितें सोदतालें. स्वताची पोळी भाजून घेवपाक लागून हे सरकार अशेंच करीत रावतलें काय कितें. आपले एक खंय तरी धापणें धापूं दुसऱ्याच्या दुसऱ्याच्या संवसारान वाट लावन दवरतात. आज अमिताक हांव परत आनी परत म्हणून सांगता की अमिताक जिवाक धोका आसा, ताका बळीचो बकरो केला. अमिताक जिवाक धोकाय बी आसा आनी ताका बळीचो बकरा केला. सतर्काराक पळयला तुमी, सतर्कारान अक्षरशः स्टेटमेंट दिल्लो आनी तो कितें जालो तुमकां खबर आसा. हेजेय तशेंच जावचें न्हू.
म्हाका जाय जाल्यार तेज्या आवयक बापायक सुद्दां हांव हांगा फुड्यान हाडटली. तांकां खबर आसा तो घरान शेजाऱ्यांक खबर आसना तो घरान आसा काय ना म्हणून. आनी येदे व्हडले क्रायम तो करतलो, तो चिंततलो. कित्याक ताका कोणे तरी बॅकींग दिला. आनी जशें सुलेमानान सांगला त्या प्रमाणे ते 12 जाण कोण आसा तांकां काडपाची तितलीच गरज आसा. आज हळू करता करता आमचे गोंयचें नांव सामकें पिड्ड्यार जायत गेलां. जॉब स्कॅम म्हण, जमिनाचे स्कॅम म्हण, लोकांचे आनी कितें म्हण, हे सगळे पळय आसा सगळे वटेन आमचे गोंयचे घाण जायत गेले. हांव मागता परत आनी तुमचे कडेन की चीफ मिनिस्टरान खरें म्हणलें जाल्यार तुमचे कडेन हें खातें आसा. तुमचे कडेन जेन्ना हें खातें आसा तुमी हे खात्या कडेन लक्षच दिनाका कितें अशें दिसून येवंक लागलां. लक्षच दिना सर. कोणाक लिपोवपाक लागून हे सगळें चल्लेलें आसा, कोणाक वांटोवपाक लागून हे सगळें चल्लेलें आसा, हें तुमी पळोवप चड गरजेचें आसा. एकदां तुमकां हांवें ती स्टोरी बी सांगलेली.